Psalm chapter 55 verse 16 and 17. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सरसपोर म्हाका निवारतलो. नंतर सकाळीं दनपारां हांव रुदान करतां आनी सुस्कारतां आनी म्हजो ताळो आयकतलो. Psalm chapter 37 verse 27. वायटाक पाठ कर, बरें तें तूं कर आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. Hebrew chapter 12 verse 14. सगट्या लागीं समाधानान जियोंक आनी बगेवो जावंक सोदा, तवळ मात सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरें आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. देवाच्या उतराच्यो पांच बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. तरच दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक सरसपोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातका बोगशिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्याची दया करता, तसो सरसपोर आपणा भियेतल्याची दया करता. Sirach chapter 2 verse 7. सरसपरा भियेतल्यानो ताच्या काकुळतीचेर भरवस दवरा, तुमी पडना जावन त्या वांकडी वाट धरी नाकात.